तुमच्या एरियान कितें मेन इश्यूज आसा जे MP तेंच्यांनी एड्रेस करूंक जाय आसली, कितें दिसता तुमकां? MP इलेक्शन आता ऑलरेडी डिक्लेअर जाल्लें आसा 7 मे आमचे गोंयचे स्टेटीचे, आणि 2 पार्टीचे उमेदवार आता सद्याक तरी म्हाका दिसता ऑलरेडी कॅन्डिडेट डिक्लेअर जाल्ले आसा. तितूंतले BJPचे पयलींचे केंद्रीय मंत्री आणि आताचे कॅन्डिडेट श्रीपाद नाईक भाऊ, तशेंच बाकीचे आनी मनोज परब आरजीचो अजून म्हाका दिसना काँग्रेसीन डिक्लेअर केला कसो आयचे डेटीन तरी. सिटींग MP आणि केंद्रीय मंत्री भाऊ श्रीपाद नाईक हांकां गेले फावटी स्वता ओपनली सांगपाक वचून म्हाका फाटीं फुडें दिसना, कित्याक नाशनला विलेज आणि नाशनलच्या गांवाचे काही गोष्टी बरे जावचे सरकारान मंत्री आसा, केंद्रीय मंत्री आसा, तशेंच MP आसा, 20-25 वर्सां MP आसा. ह्या खातीर 2 गेले फावटी 14 आनी गेले MP 17तले 14 आनी तेज्या मागिल्ले ते दोन्ही MP स्वता कॅम्पेनींग बसून हांव तेंची ना पार्टीन आसूं, हांव तेंचे कॅम्पेनींग स्वता आमच्या गांवांत भोंवल्लो आसा, लागच्या गांवांनी तेज्या वांगडा भोंवल्लो आसा, आनी तेंचे पार्टीकूय दाखयल्ले की काही गोष्टी ज्यो समाजा खातीर बऱ्यो जावच्यो, विलेजी खातीर बऱ्यो जावच्यो, मतदारसंघा खातीर बऱ्यो जावच्यो आनी गोंयच्या खातीर बऱ्यो जावच्यो, ह्या खातीर आमी तेज्या वांगडा स्वता हांव तरी पार्टीन नासतना भोंवून आमी ताका सपोर्ट केल्लो. पण दुर्दैव्य की कॉमेंट्स करपा सारकिल्ले ना अशें, पण करचें पडटा. आयचे डेटीन परत ताका कॅन्डिडेट म्हणून जो पळय ताका टिकेट दिल्ली आसा, अवश्य दिवची, तो लढचो, हेजेर आमचो कांय ना. पूण भाऊचो एक स्वभाव पळयल्लो आसा की भाऊ 5 वर्सां ह्या गांवांत पावता, ह्या गांवांत तो फक्त 5 वर्सांनी पावता, आनी तरी आसतना आमी ताका सपोर्ट करपाक इच्छूत आहा. जर मनाक दिसलें परत एकदां सपोर्ट करूंक जाय ताका जावं आनी कोणाक, आमी आसा, हितून विशय काय ना. हांवूय एक पंच मेंबर, हांवूय एक समाजकार्य, पूण गांवांत जेन्ना अशी काही गोष्टी जेन्ना एक आमी खंय तरी एक रिप्रेझेंटेटीव गांवच्या लोकांक घेवन जांकां एक सपोर्ट करता की खंयच्या तरी MPन आमचो एक भारतीय मेन जो MP आसता पळय तेजे कडेन थंयसर एक कसली तेणीन घराण्या पार्लिमेंटान आमच्या हाडप, इश्यूज जे आसता मेन गांवचे इश्यू आसूं, गोंयचे इश्यू आहा ते तेणीन खंय तरी एक उखलून धरप. आयज दुर्दैव्य सांगपाचें म्हणल्यार पॉलिटिक्स ना उलयता, गोंयचे कितले विशय दिसता की फुडली पिळगी पिड्यार जावपाची आसा, फुडले पिळगीचें भवितव्य पिड्यार जावपाचें आसा, फुडले पिळगीचें खंय तरी म्हाका दिसता निसांटान जावपाचें आसा. ही उतरां मारल्यार कांय वायट दिसचें ना, कित्याक दिसता आमचें जें लायफ जालें तेन्ना इतलें नासलें की आतां फुडले पिळगेक हो खरेंच गोंयान एक खंय तरी सेफर आसा अशें म्हाका तरी दिसना. कित्याक म्हादयचो इश्यू घेतलो, कितें चल्लां तुमकां सांगप तेजेर कांय आनी सांगूंक सोदिना. इश्यू कितलेच गोंयचे आसा, जे जर पयशी मेन जाल्यार म्हाका दिसना की खंय तरी MP थंय स्वता उबो रावन केन्ना असो आमी टीव्हींचेर तर आतां लायव्ह दाखयतात की खंय तरी MPन श्रीपाद भाऊ जो कितलेच वर्सां जालो MP म्हणून आसा, आतां फुडें निवडूनूय येयलो आमकां कांय प्रॉब्लेम ना, पण इश्यू हे जे गोंयचे आसा ते काडप. आपलो केंद्रीय सरकार आसूं मागीर आपली पार्टी आसूं हें कोणी पळोवप नासता. कित्याक तर सांगपाचें म्हणल्यार प्रकाश बाब तुमी पयलें आसतलें की हांव गोंयचे इश्यूज तितूंतलो एक आमचो मुद्दो जो आहा आनी मेन जो इश्यूज आहा म्हाज्या गांवचो विलेजीचो तसो आख्ख्या गोंयचो मतदारसंघातलो आनी कितल्याच गोंयच्या लोकांचो विशय आसा तो म्हणजे आयज घरांचो. बेकायदेशीर घरां जी कायदेशीर करपाची आसली, जी मनोहर भाई स्वर्गीय पयलींचो चीफ मिनिस्टर यांनी जो कायदो हाडलो 2001, हांव परतून सांगता 2001 कोड ऑफ कोमनिदाद, ज्यो फायली रेग्युलरायज करूंक जाय आसल्यो, ज्योच्यो फायली आख्ख्या नॉर्थ गोवा, साउथ गोवाक फायली जावन 2001 ज्यो पेंडिंग आसा 372A 372 कलम A कोड ऑफ कोमनिदादीची घरां हजारांनी सावथ आनी नॉर्थ गोवा, तितून म्हाज्या अडण्या मतदारसंघात
4 विलेजींनी तरी इफेक्ट जातात, ज्यो जवळ म्हाका दिसता 1000 भायले आसतले हळडणे मतदारसंघांत हो विशय मांडलेलो, मंत्र्यांकडे प्रशासनदारी हेंचे कडेन मांडलेलो, जनता दरबारान मांडलेलो. हेजे कांयच रिप्लाय मेळना, आन्सर म्हणटा तो पॉझिटिव्ह ना, कितें कॉम्प्लायन्स म्हणटा ते ना, कितें तरी आयज बाबा आयकून घेतले आनी फाल्यां कितें तरी चालीक लागतले अशें कांयच ना. फक्त ह्यो सगल्यो लास्ट तेका म्हणपाचें म्हणल्यार एक खंय तरी एक आश्वासनां दिसता. आतां पासून तेंच्यांनी परत आतां एक आश्वासनां दिल्ली आसा की ते म्हणटात रेग्युलरायज आमी कोमनीदादीन परत नेवे कायदे हाडटले. आनी जो ऑलरेडी मनोहरभाई स्वर्गीय मनोहरभाई पयलींचो मुख्यमंत्री हेणी 2001 कायदो हाडलो 372 कलम A कोड ऑफ कोमनीदाद. आनी ज्यो घरांच्यो फायली पेंडिंग आसात अख्ख्या नॉर्थ गोवा, साऊथ गोवा, अख्ख्या गोंयच्यो, आनी त्यो म्हाज्या स्वता विलेज नाशनाला पंचायतीन 450 घरां आहा. आख्खो म्हाजो वॉर्ड आहा पळय तो आख्खो रेग्युलरायज जावपाच्यो फायली पेंडिंग आहा नॉर्थ झोन म्हापसा एडमिनिस्ट्रेटरा कडेन, ज्यो कलेक्टराच्या मार्फत जाल्ल्यो, कोमनीदाद फॉर्मेलिटी जाल्ली पेंडिंग कित्याक आसा. आयज बसून लोकल MLA जो एक सुप्रीम कोर्ट एडवोकेट, हायकोर्ट एडवोकेट हेणी एक आन्सर करता आसतना, रिप्लाय करता आसतना म्हजे रिकॉर्ड आहा, तेणी सांगला की आमची मॅटर हे 372A कलम जे आसा कोड ऑफ कोमनीदाद कायदेशीर घरां करपाच्यो फायलीचो मुद्दो हायकोर्टान जावं खंयच्याच कोर्टान ना. हांव सरकारा कडेन त्या खातीर परत मागणी घालता, ही घरां कायदेशीर करपा खातीर तुमी फाटीं कित्याक सरले, फाटीं कित्याक तुमी रावतात, तुमी फुडें सरचे आनी बेगीन फायली ह्या MP इलेक्शना पयलीं आमी डिमांड केल्लो जावचे म्हणून. त्या खातीर हांव ह्या आयच्या प्रेस जो तुमकां बायंड दिता आसतना ह्या माध्यमांतसून भावूक आयज उलो मारता. परत MP जो सिटींग MP आहा तो, अजूनय सिटींग MP आहा तो, केंद्रीय मंत्री आहा तो, फुडें तूं निवडून बसून येयलो परत तूं केंद्रीय मंत्री जावचो अशी आमची अपेक्षा तुजे कडसून. पूण ह्यो विशय जो आसा हो सेंट्रल गव्हर्नमेंटान हो दारेर धरूंक जाय. हो भावून खंय तरी पार्लिमेंटान त्या कन्सर्न मिनिस्ट्रीक घेवन हो आमचो फुडें कितें तरी वाटचाल घेवंक जाय. कित्याक मेन म्हणजे सुप्रीम कोर्टाचो एक निवड आसा पळय तेजेर काही गोष्टी ह्यो पेंडिंग आसा असो आमकांय संकेत आसा, अशें आमकांय कळोन येयल्लें आसा. आतां फाटल्या साली पयलें आसतलें तुमी कितलींशीं घरां कायदेशीर जावपाची आसा 40 वर्सांची ती मोडपाक काडटा कोर्टाचे मार्फत अशे निवाडे येता. पूण ते सांगता आसतना मागीर कोर्टाचेर घालता. कोर्टाचेर घालच्या परस सीधा दे गोवाचो म्हाका एक उदाहरण दिवपाचें आसा. सीधा दे गोवाक अशें सुप्रीम कोर्टान कितें तरी एक सेट काडूंक लायली. हेंच्यांनी ताबडतोब सरकारान गोवा सरकारान देन काँग्रेस गव्हर्नमेंट आसले तेन्ना ऑर्डिनन्स घेतले, कायदो केलो आनी तेंचे सेव्ह केले. आयज हे लोक रडटात, गरीब लोक रडटात, तेंकां साल्वार करपाक हे ऑर्डिनन्स हाडूंक सोदिना. फक्त काय ना येता ते इलेक्शनाक, येता MP इलेक्शनाक तेंच्यांनी एक लॉलीपॉपां दाखयल्ली आसा, कॅडबरी दिल्ली आसा, दाखयल्ली आसा की आमी खंय तरी कायदेशीर करतले, नये कायदे हाडटले. अवश्य हाडा. पण आयच्या ह्या माध्यमांतसून हांव तुमच्या माध्यमांतसून हांव MP श्रीपाद नाईक केंद्रीय मंत्री आनी तो जो कॅन्डिडेट फुडें निवडून येवचो अपेक्षा कोणी निवडून येयात हो विशय गंभीरतायेन घेयात. कित्याक लोक रडटात, लोकांक आयज लायटीचें बील भरपाक ताकत ना. आनी जर तेंच्या घरांक जर हात लायले, नोटिसाच येयली, कितलेच कणे पयलीं आमी नोटिसां चालूच आसता, अशी जर येयली जाल्यार त्या आवय बापायन आनी त्या भुरग्यांनी कितें करप हो विशय व्हडलो आसा. इलेक्शनां येतली, इलेक्शनां वयतली. हांव अपेक्षा बाळगितां खंयचोय कॅन्डिडेट, तो काँग्रेस आसूं, तो BJPचो भाऊ श्रीपाद नायक आसूं, तो मागीर RGचो आसूं, खंयचोय आसूं, प्रत्येक मतदान हे स्वताचे मनान येता पळय तेणीन आपल्या कॅन्डिडेट आपल्या सपोर्ट हेका करचो. कोणाक दिसता की तेणीन ह्या मनशाक मत मारल्या उपरांत आपले कितें जातले आनी अवश्य निवडून येयल्या उपरांत ह्यो गोश्टी कांय तेंच्यांनी गंभीरतायेन घेवच्यो. तशेंच विशय आनी कितलेच आसा. आमचे लायटीचो विशय आसा, उदकाच्या डिपार्टमेंटाचो विशय आसा. ह्या दिसांनी तर उदकाक खूब त्रास. आतां एक व्हडलें सांगपाचें म्हणल्यार हांव नदरेक हाडटा परत श्रीपाद नायक भाऊ एज आयचो कॅन्डिडेट. भाऊ म्हादयेचो इश्यू जितलो गंभीरतायेन घेवंक जाय हो तुमी घेतलो कसलो म्हाका दिसना. कित्याक केन्ना आमी तेजेर उलयल्ले स्वता MP BJPचे पार्टी सरकार आसूं तेंच्यांनी तितलो गंभीरतायेन घेतलो असो दिसना. फक्त खंय तरी कोर्टाचे आनी अशें आश्वासन दिता. पण गेले फावटी एक इश्यू जालो की आमच्या वाड्याचे उलयतात, हांव नाशनलचे उलयता. 4 दीस लोकांक उदीक जेन्ना नासताले तेन्ना म्हाज्या सारकिल्लो एक रिप्रेझेंटेटिव्ह जेन्ना लोकां पर्यंत पावताले आमी सांगपाक उदीक दिवपाक, तेन्ना एक लोक गरीबांतलो गरीब आनी सामान्य सादो मनीस एक विचार क्वेश्चन करता. आनी तो क्वेश्चन कितें आसा तो आयज हांव सगळ्या गोंयच्या सरकाराक सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक हांव तेंचे नदरेक हाडटा. बारीक लोकांच्यो समस्या सजमून घेयात. बारीक लोकांच्या आयज मनान भरलेले आसा की खरोच तो म्हादय बंद जातले जाल्या उपरांत म्हादयचें उदीक आमकां मेळचें ना म्हणून जर हें आमकां उदीक कमी येता अशें प्रश्न पडलेलो आसा. लोकांनी चिंतला इतल्याच बेगीन जर म्हादयचो सुटा नासतना
जे उदीक तेवटेनसून येवपाचें तें बंद जालां असो तेंचो विशय आसा. म्हणून त्या खातीर तेंच्यांनी एक खंय तरी लोकांक एक काही गोष्टी ज्यो आसा त्यो स्पश्टीकरण करून सांगूंक जाय. म्हादई आमची उरतली. म्हादई ही आमची लायफलायन जावन आसा. आमचें जगणें आसा गोंयचे स्टेट हो म्हादईचेर डिपेंड आसा. जी म्हादईक राखपाक भाऊ MP फुडें बसून जालो आनी खंयचोय जर दुसरो MP बसून जालो तेणी म्हादई खातीर लढचो, म्हादई खातीर मरचो आनी म्हादई खातीर आनी गोंयच्या जनते खातीर उदीक एक केन्ना तरी आमच्या पोटान वचूंक जाय म्हणून तेंच्यांनी लढचें. म्हाजें नांव प्रेमानंद लाडू केरकर. हांव फार्मर्स शेतांत काम करपी आनी हांगासर म्हाजो धाकटुलोसो भाजीचो हॉर्टिकल्चर गव्हर्मेंटाचो गाडो आसा. आतांचें जे इलेक्शन 24वें जावपाचें आसा तितून जायते जाण कितें तरी अशें जावंक जाय तशें जावंक जाय, हो येतलो तोच येतलो आसता. जण एकल्यान म्हाजें अशें आसा की तुमी तुमच्या दारांतल्या चेडवांक जावं चेड्यांक एक सैरीगत करतात तेन्ना जण एकल्याचे डिटेल तुमी काडटात की बाबा हें चेडूं बरें आसतलें वा तेची कुंडली पळयतात. तशेंच आतांचो जो MP आसा जे रावतले त्याच्या बद्दल त्याची भवितव्य पोवचें, तो कितें फ्युचराक करतलो, कसो करतलो आनी तुमी तुमचें वोट दिवचें. आमचे जायते सेंटराकसून फंड येतात जावं कितें येतात ते आमचे गोंया मेरेन पावपाचें काम जे MP करतात आनी पयल्यांनी केल्ले आसात. आनी आमचे ती तुमी पयले आसतले जायते उदरगत जावं आमचे आयुष हॉस्पिटलूय जाल्ले आसा, तो MP फाण्यांतल्यान तेंच्यांनी केल्ले आसा. अशी आनीक 2-3 व्हडले प्रोजेक्ट जावन तितून आमचे युवा रोजगार तो कोणीय येवंक युवा रोजगार जावं आमचे गोंयचे लोकांक ते कामाक धंद्याक लावचे जावं आमच्या मेन म्हणटा ते हॉस्पिटल जाल्ल्या कारणान बारीकशांचे व्हडले ताका आमकां फायदो जाल्लो. बारीक म्हणजे आमची भुरगीं जावं ती हॉस्पिटलांत व्हरोन जाणट्यांक आमकां तेचो फ्री ऑफ हे मेळटा. तशेंच आमचे थोडे लोक कामांक लागलेले आसा. अशी उदरगत जाली. अशी तर गांवांनी उदरगत जायत जाल्यार आमची बेकारी ही मातशी कमी जातली. आमचे जाताना व्हडले प्रोजेक्ट सांगता आमी सदी कोणीय आसूं MP आसूं MLA आसूं रस्ते उदीक लायट हे कंपल्सरी आसता. हे तेंचें काम हे करप केलें म्हणून व्हडलें न्हू. जे आमचे न्यू भुरग्याकसून ते न्यू जनरेशनच्या ओल्ड मेरेन असो प्रोजेक्ट हाडप आनी ते करप हे इम्पॉर्टंट काम आसता. एक बारीक हेका लागून कोणी इश्यू करचो न्हू कसलोच. खंय तरी कोणी कोणाचे अगेन्स्ट वयचे न्हू. कोणीय आसूंक तो खंयचीय पार्टी आसूंक की काँग्रेस आसूंक जावं BJP आसूंक आप आसूंक कोणीय आसूंक जंय खंय कोणाचें बरें जाता आनी गांवाची उदरगत जाता आनी आख्ख्या आमच्या गोंयची उदरगत जाता तेका हातभार लावचो जावं आपली वफा फिरोवची न्हू. हितून तर जण एकलो फुडाकार घेत आनी जण कितें तरी जो प्रोजेक्ट हाडटा जावं कितें करता हेचेर तर जण एकल्याचो हे मेन रिपोर्ट्स आसात. आनी आमकां खबर आसा आमचे गोंयान इकॉनॉमीक व्हडली घेयना. आमकां डिपेंड्स आपूण सेंटराचेर रावचो पडटा आनी तो सेंटराच्या फंडाचेल्यान आमी जायती उदरगत आमच्या ह्या सरकारान केल्ली आसा. तशीच करतले जाल्यार खंयची तरी अशी पार्टी जावं कोणी येयलो जाल्यार तेचो हेल्प घेवनूच हें करचें पडटा. सध्या आतां हें आसा इलेक्शन आसा तेन्ना आतां तुमचो जो खासदार आतां निवडून येतलो हेंचे कडसून तुमचे कितें अपेक्षा आसा? आमची अपेक्षा ही सगळ्या लोकांची अपेक्षा अशीच आसा की सेंटर गव्हर्मेंटान आमचे पळय लोक आहा गोंयचे तांकां जाता ते संख्येन कामाक लागूंक जाय. लोक खुबशे लोक बेकार की आतां वाडलेले आहा तेन्ना कामाक लागूंक जाय. हो व्हडलो इश्यू आहा आमचो गोंयांत. सध्या आतां तुमचो खासदार आसा ह्या गेल्या 5 वर्सांत तेणी कितें कामां केल्ली आसा, कितें तेणी इश्यू घेतलेले आसा, कशें कितें केल्लें आसा? थोडे आतांच्या खासदारान जे इश्यू घेतले थोडे बरे इश्यू केल्ले आहा अंडर लिडरशीप नरेंद्र मोदीच्या. जे आमचे आयुष्य हॉस्पिटल जाला पळय मोपा वयताना बरें हॉस्पिटल जाला आनी बरी सुविधा आहा भितर. तसले प्रोजेक्ट घेतलेले आहा थोडे. आतां जर तुमी हायवे पळयतात लोकांक न्हू रस्त्याची खूब गरज आसली. आतां ती सुद्दां आतां हायवे सुद्दां आतां पावना अशें जालें की एक्सिडंट जाता. लोकांच्या घरांनी आतां पळय गाडयो आहा त्या प्रमाणे रस्ते रूंद जायत आसले ते थोडे प्रमाणे जाले. आतां रस्ते पूल जाले थोडे. तुमचे सध्या एरियान आतां कसले इश्यूज आसा?
म्हणजे हायलायट करू शकता की फुडें तुमी ताका हें करू शकता कसले इश्यू आसा? पळय आमच्या खोर्ज्यान 2 पूल लागता आमकां. एक केबल ब्रिज हा अल्दोना किटला केबल ब्रिज आनी दुसरो पळय ब्रिज हा खोर्ज्या पयरा. पूण एक्चुअली आमच्या लोकांचे डिमांड असले म्हणून तो पर्रीकारान तेन्ना तो पूल बांदलो आनी तो ओपन जाता तसलो पूल. पूण आयज आमचे इतकें हें जालां की तो पूल रिपेअर करपाक आतां ते म्हणटा आमच्या हेच्या सायडीच्यान म्हणटा ते पयराच्या हांकां लागता, ते लोक म्हणटा आमच्या सायडीन लागता. तेन्ना आमच्या आमदार आमच्या MP कडेन हे हा की तेणी हो जो विशय हा हो तडीक घालचो आनी जे पुलाचे पळय ते आतां म्हणोंक पावला सामक्यो कंडिशन पळय तेजे वायट हा. तेजो पळय मोटर हा तेका व्हडले तो ओपन जावपाचो पूल, ते मोटराचो रूम सगळो मोडून पडलेलो हा. ते मोटर चलता स्क्रॅप जाल्या सगळे. कितें तरी इतको गव्हर्मेंटाचो पयसो तो वेस्ट जाता तेजेर कितें तरी लक्ष जावंक जाय आनी हे आमचे MPन तरी हेजेर लक्ष घालून तो सामको करपाचो अशी आमची आशा आहा. आतां जेन्ना आमी वोटिंग करता आतां जे वोटिंग लोकसभेचे असता ते आमच्या देशाक लागून असता. आमचो देश कसो आसता तो आयज आमच्या नरेंद्र मोदीच्या सरकारान जे पळय आमच्या आयज आमचें पोझिशन जें आहा भायले कंट्रीन आमचे पळय भावा कोणा ते सांगता जेन्ना इंडियन म्हणटा तेन्ना म्हणटा बरे लोक म्हणटा जे आयज आमचे जे लोकांचे भायल्या लोकांचे आमचे पळोवपाक पळय नजर आहा तेंची पळोवपाक ती चेंज जाल्ली आहा. जे कारण आहा नरेंद्र मोदी त्यांनी खुबशे जे इश्यू आहा ते सॉल्व केल्ले आहा. आयज तुमी पळोवंक वचले जाल्यार भायर जेन्ना आमचे ते आरबी कंट्रीक आमचे हेजे पळय आसले मिलिटरीचे तांकां फाशी दिवपाची आसली तेन्ना नरेंद्र मोदी मदीं इंटरव्हेंट जालो आनी तांकां तेणी सोडून हाडले. व्हडलो इश्यू हो आनी असले न्हू आनीक खुबशे केल्ले आहा जे पयले जायनासले. आयज तुमी पळयात 340 कलम जे 370 कलम जे आहा पळय ते काडले आनी आयज काश्मीराक जे आदी पळय जे येयल्ले दिसा टीव्हीचेर येताले की आमचे मिलिटरीच्या लोकांक मारले काश्मीराक अटॅक जाले ते आयज आयकूंक येना, कमी जाला खूब. आनी आता जे आमचो लिडर आहा नरेंद्र मोदी हो खरोच बरा. लोक थोडे टिकाय करता आनी टिका करपाचे लोकांचे रायटूय आनी करपाचें आहा. पूण एक कितें आहा तो थोडे म्हणटा तेणी आपल्या फॅमिलीक लागून काय करूंक ना. तेजे भयण म्हणटा बेकार गाडो चलयता भाव हे अशें. पूण ते आनी जर करीत न्हू जाल्यार ते म्हणटा की हेणी आपल्या फॅमिलीकूच केले. पूण खरें पळोवंक वचत जाल्यार लोकसभेचे इलेक्शन आसा. तुमी एक शेतकार म्हणून कितें तुमच्या केंद्रा कडसून आनी खासदारा कडसून कितें अपेक्षा आसा? हांव विठ्ठल नायक प्रेसिडेंट काँग्रेसला लागला. आयज आमी पळयता की लोकसभेचे इलेक्शन डिक्लेअर जाल्ले आसा आनी आमचे शेतकाराचे जर पळोवंक वयतले जाल्यार आमी फाटली 5 वर्सां जाली आतां पळयता की ते शेतकाऱ्या कडसून जर मदत मेळटा शेतकाऱ्यांक म्हणटा की 2000 जे 3 म्हयन्यांक जे आसता त्या हेचे वरसून खंय तरी म्हाका दिसता की ते कोणाक आसा पळय जे टेनंट कोण आसा शेतकार आमचे जर म्हाजे एरियेतून जर पळोवंक गेले हलदरान जाल्यार आतां आमी पळयता की 90% शेतकार हे टेनंट आसात आनी थोडेच कोण तरी भाटकार आसात. आनी ते आमी जेन्ना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक विचारलें की जे स्किमी बद्दल तर ते म्हणटा टेनंटाक ना, टेनंट कोण आसतले तांकां ना. म्हणजे म्हाका सेंट्रल गव्हर्मेंटाक विचारूंक सोदता की जे टेनंट आहा तेंच्यांनी शेतकारांक शेतां करची न्हू काय कितें. जे टेनंट आसा तांकांय जसो खर्च जे भाटकार करतले तोच खर्च टेनंटाकूय येतलो. तेन्ना म्हाका दिसता खंय तरी केंद्राकसून हेचेर म्हाका दिसता आमचो MP आसा जे आयज 25 वर्सां हांगासर प्रतिनिधित्व करता तेंच्यांनी खंय तरी म्हाका दिसता हेचेर विचार करपाक जाय की जे शेतकार आसा जे टेनंट आसा जाल्यार कोण तरी भाटकाराचे हेचे करता आसतले पूण तांकां म्हाका दिसता खंय तरी सगळ्यांक ही सरसकट ती स्कीम जी केंद्रान कितें लागू केल्ली आसा जी शेतकाऱ्यांक लागून ती म्हाका दिसता खंय तरी करपाक जाय. आनी तेच्या भायर आमचे आतां फुडले जर पळोवंक वयतले जाल्यार उदकाचो आमकां खुबसो प्रॉब्लम आसा. जे आमकां तिलारीचे जावं खंयचे तरी उदक जे हांगासर जर तर कोण आमचे खाजन लँडान जर हे करूंक सोदतले जाल्यार खाजन लँडान आमच्या बांय मारपाक आमकां शक्य ना कित्याक तर थंय खारें उदक आसता. आनी त्या हेचे वरसून म्हाका तरी दिसता की जी सेंट्रलाकसून जे आमचे MP आसात जे आतां फुडें जे निवडून येतले तेंच्यांनी खंय तरी हेचेर विचार करपाक जाय की शेतकाऱ्यांक कसो हेल्प जातलो. कित्याक आमी जर पळयता आमकां हांगासर केन्ना कॉन्टॅक्टूच आसना जे शेतकाऱ्यां वांगडा की कितें डिफिकल्टीज आसा त्यो.
आमी कितले फावटी आतां हें करता पूण खंय तरी ते तितले शेतकऱ्यांक जशें जाय तशें आमकां मेळना. ज्यो स्किमी आसतल्यो, ज्यो स्किमी सुद्दां आसा पळय त्यो जे कोण ते कृषी कार्ड आसा पळय तांकांच मेळटात. ते म्हाका दिसता खंय तरी हे सरसकट कोण शेतां करता तेंच्या सर्वे जावची, तेंची कोण शेतां करता आनी तांकां सगळ्यांक म्हाका दिसता सरसकट ह्यो स्किमी मेळपाची गरज आसा. आमची अपेक्षा आसा की ह्या फुडें जे कोण तरी खासदार निवडून येतले तेंच्यांनी चडांत चड शेतकारांचे कशें फायदो जातलो सेंट्रलाकसून तेचेर म्हाका दिसता चड भर दिवपाची हेचेर गरज आसा. तेका लागून हांव मागतां जे आतां कोण निवडून येतले तेंच्यांनी शेतकाऱ्यांक लागून चड विचार करचो आनी जे रिकॉर्डिंग सुद्दां शेतां आहा ती कशी चालू करपाक जाय, ती सेंट्रलाकसून आमकां कशी मदत मेळटली हेचेर म्हाका दिसता चडसो भर दिवपाची गरज आसा.